बस बताओ आपको क्या निकालते तेरे कुछ मालूम। पांडे बाब, आतां सप्तक जावपा जाय, सद्या 2 वर्सांनी सप्तक जावना, तुजें कितें म्हणणें? म्हाजें म्हणणें एकूच की सप्तक हो जावचो, कारण सप्तक दामबाबाचो एक फेस्टिवल न्हू, एक सेंटिमेंट जाना। सप्तक म्हणटा तें सेंटिमेंट। आतां 2 वर्सां जालीं लोक वंचीत आहा की सप्तक जावना। 2 वर्सां जालीं लोकांक खंय तरी हे फावटी दामबाबाचो सप्तक जाल्लो जाय। सबंद देशांत तरेतरेचे फेस्टिवल सादरीकरण जाता, पूण हे फावटी आमचे लोकांची जर अपेक्षा आहा की अंदू सप्तक सप्तक दामबाबाचो जावचो। कारण वयता थंय लोक विचारता आमकां, तरे म्हाका कॉल येता की अंदू सप्तक आहा मरे, सप्तक आहा मरे। आमी म्हणलें सप्तक आसतलो अंदू, दामबाबाच्या आशिर्वादान जातलो सप्तक, हेतून कांयच दुबाव ना। आयज पळय तुमी की सबंद देशांत फेस्टिवल जाता, ते फेस्टिवलाक आयज काल पाबंदी ना, आमकां प्रोटोकॉल फॉलो करचोच, करपाकूच जाय, हेतून कांय दुबाव ना। पूण दामबाबा खातीर आमकां आयज ही सप्तक जो असो 2 वर्सां ना पळय, तो आमकां अशें दिसता की 20 वर्सां सप्तक खंय तरी जावंक ना। आमी ल्हानपणासून पळयता की सप्तक हो आमचो मोठो सण जाना वास्कोकरांचो। स्पेशली लोक तुजे नातेवाईक तुमगेर येवप, सप्तकाची उमेदूच दुसरी आहा। ही 2 वर्सां खंय तरी आमकां चुकला। फेरी दामबाबाची हांगा हांगासून मेन जंक्शन सेंट एंड्रू जंक्शनासून लास्ट नॅशनल फार्मासी मेरेनची फेरी लागता, फर्निचर एम पी डी कडेन लागता। ही ह्यो जो सप्तक आहा हेची आख्खी फेरी सबंद गोंयचो लोक रेवेन्यू क्रिएट जाता, गरिबांक फायदो जाता, सबंद मुन्सिपालिटी खंय तरी रेवेन्यू येता, सरकाराक मदत खंय तरी एक अशें दिसता की ह्यो सप्तक जो आहा ह्यो खंय तरी 10 लोकांचे पोटां भरता। आनी 2 वर्सां ना जाल्ल्या कारणान खंय तरी लोक हे सप्तक मिसींग करता। बरोबर एकदां म्हणटा की सेंटिमेंट, ह्यो दामबाबाचो सप्तक एक सेंटिमेंट आहा, ह्यो जावपाकूच जाय, प्रिकॉशन घेवन जावपाक जाय, हेजेर प्रोटोकॉल फॉलो करून घेवन सप्तक साजरो करपाची अशी म्हाजी देवस्थाना कडेन, तशेंच आमी एक देवस्थान सप्तकाचो कमिटी मेंबर, आमी वर्सां आतां खूब वर्सां जालीं सप्तकान आमी सहभागी जाता। तसोच हांव दामोदर सप्ता कमिटी तशेंच हेंची हायर ऑथॉरिटीज हेंचे कडेन मागता की हेंच्यांनी सप्तक अंदू करचो म्हूण। इतलीच म्हाजी विनवणी आनी रिक्वेस्ट देवस्थाना कडेन आनी हायर ऑथॉरिटी कडेन। धन्यवाद।